देव बरो दीस ती तुमकां समेजता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होजाना. अर्गां बापाक. होगळाप जेजूक. जय जय पवित्र आत्म्याक. हालेलुया. होजाना. भोव मोगाचे न्हू, देवाची कृपा आमकां सांगाता हाडटा. हांव हांगासर दैवी कुलो रेतेर मंदिर मुल्की ह्या रेतेर मंदिराच्या कन्वेन्शन हॉलांत रेतेरीच्या प्रवचन करच्या त्या हॉलांत हांगासर हांव प्रवचन दिवन आसां. तुमी सगळ्या संवसारार तुमच्या तुमच्या घरांत, ह्या फॅक्टरींत, दफ्तरांत, शेतांत, भाटांत, वाहनाचेर ह्या विविध जाग्यार आसात. पूण देवाची कृपा आमकां समेस्तांक सांगाता हाडटा. आज शनवाराचो दीस मरियमाच्या खातावेळीण काळजाक समर्पिल्लो दीस. आनी आज सांत मिकी आनी ताच्या सांगात्याचे परब जावन आसा. सांत मिकी आनी ताचे सांगाती जापानांत भावार्था खातीर रक्त साक्षी जावन मरतात. म्हणजे रक्तान आपल्या भावार्थाक साक्ष दितात. म्हणजे ते भावार्थ जियेत आसतना, तो भावार्थ प्रगट करता आसतना जायती दगदणी तांकां आयली, जायते कस संकश्ट आनी सोंसिचे पडले. अकरेक तांकां त्या दगदणे वेळार जिवेशी मारलें. आपलो जीव सयत दिवंक ते तयार जाले, पूण भावार्थ तांणी सांडलो ना. आनी समया जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या मरणांतय ते एक जाले. समया जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणान तांकां भाग मेळ्ळें. आनी आज आल्तारीचो मान तांकां फावो जाला. आमच्या जिवितांत भावार्थ थिरासणेन जियोंक, तो प्रगट करूंक आनी भावार्थाच्या उजवाडांत जियोंक आमकां एक वर्तें प्रेरण जावन आसात. मातनी आमचे खातीर निरंतरी सरगार ते विनवणी करनासात. तर मोगाचे न्हू, हे मागण्याचो वेळ आमी भोव आपुरबायेन करचीया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा, ताचो मोग आनी ताच्या पवित्र आत्म्याचो अभिषेक सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाचे न्हू, आमचो वेळ आज बोपय सक्रामेंताच्या अर्धानत्वारींनी बगार देवाच्या उतरांचेर नियाळ करून आमी खर्चितल्या. आनी ह्या वक्ता देवाचें उतर बरें करून समजूंक आनी देवाचें उतर आयकत आसतना कसलीच विघ्नां, कसलीच अडकळ या कसलेच रितीची बंदडी आमकां येनाशें आमी पवित्र आत्म्या लागीं मागया. आमी सांगाता मेळोन तें गावया तें गीत देण्याच्या दातारा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गीच्या रचणारा, आत्म्या पोदवेदारा. सर्गींच्या वाटेन समकोंक आमकां सर्गींची जानवाय जाय. मागया आमी देवाच्या आत्म्या लागीं, कृपेच्या सागोरा लागीं. जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या, कृपेन भर म्हाका, दिंक तुका सेवा. जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या, कृपेन भर म्हाका, दिवन तुजी सेवा. जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या, कृपेन भर म्हाका, दिंक तुका सेवा. देण्यांच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पोदवेदारा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गीच्या रचणारा, आत्म्या पोदवेदारा. भोव मंगळा सर्गींचे बापा, तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां अभिषेक कर. पवित्र आत्म्यान आमकां रुपांतर कर. पवित्र आत्म्याते आमची काळजां मनांत उक्ती कर. बापा उलय बापा तुजें उतर. संवसाराच्या स्थापने आदींच आरंभाचेरच तुज्या सवेन देव जावन आसलो तो दैवीक शब्द लोगोस ह्या संवसारांत तुवें पाठयलोय आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. समया जेजू क्रिस्त थंय
बापा तूं उलयलाय तें उतर आमी आयकूंक तें नियाळ करूंक तें ध्यान करूंक त्या उतरांच्या उजवाडान जियोंक तुज्या भुरग्यांक कुरपे देण्यानी आशिर्वादान भर. सदांच बापा तुज्या मोगांत आमकां चलय. देवी कुलरत्न मंदिराद्वारे टेलिकास्ट जावच्या प्रसार जावच्या ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांच्या आधारून दिल्लें तें प्रवचन तुज्या भुरग्यांक गूण करून दी. तुज्या भुरग्यांक सुटका दिवन दी. तुज्या भुरग्यांक तुजे आशिर्वादां फावो करून दी. बरें काम बरो दीस पडतो ग्रास. आर्थीक आशिर्वाद आनी समृद्धी घोवा बैला मध्ये माया मोग आनी एकवट कुटुंबाच्या सांद्यामध्ये कितेंय मानास्ताप असल्यार भोगसून राजी जावंक आनी तुज्या भुरग्यां बरी ह्या संवसारांत शांती समाधानान जियोंक तांकां फावो कर. आनी हातीक आमचे हर एक वावर तांचो वेपार वैवट तांचो धंदो तांची शेतां भाटां तांचे कारखाने तांचे वाहनां तांचे ते मशिनरी इक्विपमेंट हर एक लायती तांकां आर्थीक समृद्धी मुनाफो बेसांवां वाडावळ तांकां फावो कर बापा. आनी विशेश जावन शिकच्या भुरग्यांक जाणवाय बुदवंतकाय उगडासाची सकत आनी जिवितांत बरें करून शिकून बरो फुडार आसा करूंक फावो कर बापा. तुज्या भुरग्यांक जे कितें गरज आसा त्या प्रमाणे तांचेर आशिर्वाद घाल. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर मग जेन्ना आज देवाचें उतर आमी नियाळ करूं येता आसतना आमी काडया सा लुकाचो वांजेल आवस्वर 17 11व्या वळीर तावन 19 वळ पर्यंत. गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 17 वर्सेस 11 to 19. हांगासर आसा 10 कोडकारांक जेजून नितळ करचें घडीत. जेजून 10 कोडकारांक नितळ केल्लें हें घडीत. हांगासर 11व्या वळीर आमी वाचता. आतां जेजू जेरुसलेमाक वचोंक म्हूण सामारिया आनी गलिलिया प्रांताच्या गडी लागशिल्ल्यान समकतलो. हर एका शब्दाक पवित्र पुस्तकांत विशेष अर्थ आसा. जेजू जेरुसलेमाक वचनासलो. जेरुसलेमाक म्हणजे देवाच्या शहराक देवाच्या हजरपणाचो गुर्त निशाणी जावन आसच्या त्या जेरुसलेमाक जेजू वचनासलो. आनी तशें तो वचनासतना 12वी-13वी वळ म्हणटा तो एका हळड्यांत रिगतना 10 जाण कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावन व्हडल्या ताळ्यान बोब मान ते म्हणाले, जेजू मेस्त्री आमची काकूत कर. आमी देवा लागीं वता आसतना देवा लागीं आसा मोगाचें नांव आमकां बरी भलायकी. देवा लागीं आसा आमकां सुटका सोडवण. देवा लागीं आसा आमकां आमच्या जिविताचें रुपांतरपण. आमच्या जिविताचें मन बदलाप. आमचें काळीज बदलाप. आमची जिणी बदलाप. आमच्या जिवितांत आमकां आसा अभिवृद्धी वाडावळ समृद्धी. आमच्या जिवितांत आसा आमच्या पातकांचें भोगसाणें. आमकां देंवसारांत सैतानांत सुटका सोडवण. आमच्या जिवितांत नवें जिवीत बरोन ओमतोच्या मापान जिवीत संतोष सूख शांती समाधान उल्हास बरोन ओमतोच्या मापान बरी भलायकी. तर ही बरी भलायकी कोण जोण घेतात? 10 जाण कोडकार. जेजू त्या हळ्ळेंतल्यान पाशावता आसतना त्या हळ्ळ्यांत जायतो लोक आसलो आनी थोडो लोक येवन जेजूक आपडले जावयेत. जेजू मुखार येवन सरपडोन ताच्या पांयांक आपडलें जावयेत. जेजूचें आंग वस्त्र आपडलें जावयेत. ह्या जेजूचें उतर जायतें तांणी आयकलें जावयेत. पूण तांकां बरें जाल्ल्या विशयांत आमी वासिना आयकना या ध्यान करिना. बगार 10 जाण कोडकार बरें जाल्ल्या विशयान. तर कशें तें बरें जालें? म्हाका जेन्ना आमकां हर एकल्यांक आशा आसा बरें जावं गूण जावं देवातान आशिर्वाद जावन घेवंक. देखून आमी विविध जाग्याक वता. पुण्य क्षेत्रांक आमी वता. वी गो टू डिफरंट लोकेशन्स. पूण जागो या ते स्थान ते साण प्रमुख या म्हत्वाचें न्ही. बगार कितें प्रमुख? आमी थोडे फावटी त्या देव तेंपला वता ह्या देव तेंपला वता. थोडे फावटी कॉपेलाक वता. थोडे फावटी त्या इमाजी लागीं वता ह्या इमाजी लागीं वता. पूण कितें गरजेचें आमी पळयता. हांगासर 10 जाण कोडकार पयस रावन. कित्याक ते पयस रावले? त्या काळार कोडकार खंयच्याय मनशांच्या लागीं येवंक ताका साध्य जावना. कित्याक कोडकार म्हळ्यार सगळे भियेतले. आजकाल कोरोना वायरस म्हणल्यार आज जर कोणी आपणाक कोरोना वायरस आसा कोविड-19 आसा म्हळ्यार खंडी जावन आमी भियान तांचे तावन धांवन वता. अशें त्या काळार कोणाक कोडीची पिडा आसा म्हळ्यार सगळे भियान धांवतले. मात न्ही कोडीच्या पिडेस्तांक पयलेंत हुकूम घाल्ली. आजकाल म्हळ्यार कोविड-19 जाल्ल्यान तांणी क्वॉरंटायन करून काडून घेवचे. लोकां तावन पयस आसाचे. कोणाक तांणी आपडूंक ना. कोणाय लागीं तांणी उलोवंक ना. कोणाय लागीं वस्तू आशार पाशार करूंक ना. त्याच रितीन कोडकारांनी पयस रावचें आसलें. आतां जेजू थंयसर येता आसतना त्या कोडकारान पयसच रावी येताले.
पूण पयस रावले मात न्ही ते बोबमान म्हणाले जेजू मेस्त्री आमची काकूत कर. तांणी बोबमान जेजूक लागीं जेजून लागीं अशें केलें वा जेजूची दिश्ट तांचे थंय वचचें केलें. मोगाचें न्हू आमी देवातावन पयस आसो या लागीं आसो देव लागींच येवन आमचेर आशिर्वाद घालता. We may be far from God or very close to God, but God comes close to bless us and heal us, deliver us and give us His blessing. कित्याक आमी ताका उलो मारता आसतना तो लागींच आसतलो आमकां मेळटलो. जेराम्या प्रवादीच्या बुकांत 20 आनी 9 वसरांत 12व्या वळीर आमी वाचता 13व्या वळीर आमी वाचता आमी ताका सोदता आसतना तो लागींच आसलो आनी आमकां ताचो अनुभव आमकां जातलो तो आमकां मेळटलो. आमी वाचता आपोस्तल कृत्या बुकांत 17व्या वसरांत 20 आनी 8 वळीर आमी ताका सवकास सोदी जाय सासपा जाय आनी उपरांत तो आमकां मेळा जाय म्हणून देवाची खुशी. देव आमच्या तावन कांयच पयस ना म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक आमच्या मदल्या थोड्या कावींनी आमकां म्हणा आमी ताचीच संतत. मोगाचें आमी देवाची संतत. देव आमच्या दोळ्यांक दिसना पूण देवाक आमी निरंतर दिसून आसा. We cannot see God, but God sees us all the times because we are in Him, we are within Him, we are in His heart, we are in His bosom, we are in His arms, we are on His laps, we are in His embrace. Hallelujah, praise the Lord. मोगाचें न्हू आमी करी जाय असलें एकच आमी पयस रावन ह्या लागीं येवन देवाक उलो मारी जाय. देवाचेर पात्यानी विस्वास दवरी जाय. ह्या खोडकारांनी जेजूचेर पात्यानी विस्वास दवर. देखून मोगाचें न्हू केवळ एका रेतेर वेचें म्हत्वाचें न्ही एका पुण्य क्षेत्रा वेचें म्हत्वाचें न्ही एक कोपेला वेचें या इगर्जे वेचें म्हत्वाचें न्ही आमी कोणा लागीं संबंद दवरून काण गेलो तें म्हत्वाचें जावन आसा. ह्या खोडकारांनी जेजू थंय संबंद दवरून काण गेलो. कसलो संबंद ते पातयेले जेजू जावन आसा एल शडाय उत्पत्ती बूक 17वा वसर पयली वळ. हांव जावन आसा एल शडाय सर पदवेदार. जेजू जावन आसा सर पदवेदार देवाचो पूत तोच देव जावन आसा. ते पातयेले समी जेजू सर वस्तू वदक सोन दिवचो देव. उत्पत्ती बूक 22वा वसर 14वी वळ. यहोवा झायरा सर वस्तू वदक सोन दिवचो देव म्हणून आब्राहामान अनुभव केलो आनी हे तें पातयेले. थंयसर निर्गमन बुकांत 17व्या वसरांत 14व्या वळीर आमी वाचता यहोवा निश्ची आमकां जैत दिवचो देव जावन आसा. आमकां जैत दिवचो देव तो जावन आसा म्हणून खोडकार पातयेले. आनी देव जावन आसा यहोवा राफा. राफा म्हळ्यार गूण करचो देव. समी जेजू खरेपणी राफाएल म्हणजे गूण करचो देव. एल म्हळ्यार देव राफा म्हळ्यार गूण करचो. राफाएल गूण करचो देव. आपणाक खोडीची पिडा आसा तर समिया जेजू गूण करची सकत आसा. यहोवा येशवा यहोशवा म्हळ्यार यहोवा इज माय सॅल्वेशन. यहोवा सर पदवेदार सत्यवन देव म्हाका सुटका सोडवण दिवचो देव. ह्या कोडीच्या पिडेतावन मात न्ही ह्या कोडीच्या पिडे वरवीं म्हाका समाजांतावन बहिश्कार मेळ्ळा. लोकांतावन पयस रावा जाय पडलां. पूण जेन्ना जेजू म्हज्या जिवितांत आशिर्वाद घालता म्हाका सुटका सोडवण मेळटा. तर ह्या खोडकार पातयेले. मोगाचें न्हू पातयेणी भोव गरजेची. हेब्रेवकारां बरयल्या पत्रांत 11व्या वसरांत पयल्या वळींत आमी वाचता भावार्थ म्हळ्यार कितें. भावार्थ म्हळ्यार आमी भरवोसोन आसांव त्या संगती विशयान आमकां आसा तो थारो. तर थारो ना मोगाचें ना आमी जाता भेरो. थंयसर थारो आनी खात्री दोन शब्द वापरल्यात. थारो आनी खात्री. थारो म्हळ्यार शुअरिटी अश्युरन्स खात्री ना जाल्यार सत्री मात्र वय बरोवसोन आसांव त्या संगती विशयान आमकां आसा तो थारो आनी दोळ्यांक दिसनातल्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री. वय दोळ्यांक दिसना. सोमी जेजू एक सादारण मनशां बरें थंयसर दिसता पूण तो जावन आसा देवाचो पूत. तो जावन आसा मेसाया. तो जावन आसा एल शडाय. तो जावन आसा यहोवा जायरा. तो जावन आसा यहोवा राफा. तो जावन आसा यहोवा निसी. तो जावन आसा यहोवा येशवा म्हणून हे खोडकार पातयेले. देखून तांणी होडल्यान बोब मारली जेजू मेस्त्री आमची काकूत कर. आनी तक्षण जेजून तांकां कितें म्हळें वसा आनी तुमकांच तुमी ह्या जागांक दाखया. थंयसर 14वी वळ वर्स 14 वसा आनी ह्या जागांक दाखया. म्हाका न्हू आतां खंडीत जावन त्या खोडकारान म्हण येत आसलें ह्या दोळस आमकां कितले कायदे कानून आसात. देवान दिल्यात थंयसर 10 उपादेश आनी पूण ते जुदेवांनी फारिजेवांनी शास्त्रींनी सांगाता मेळोन ते 10 असले उपादेश लगभग 612 या ताचे चड म्हाका सारकें गुर्तना जुदेवा मदें कितले कायदे कानून करून काड गेल्या. मोर दॅन 600 ऑफ दॅम रुल्स अँड रेगुलेशन. आनी आतां सोमी जेजू आनी एक सर्तीक एक फर्माण तांकां दिता वसा ह्या जागांक दाखया.
तो देवाचो पूत ताका गूण करचे सकत आसा. तो सरपदेदार सगळे वस्तू वदकसून दिता. ताका एका उतरान आमकां गूण करूंक जायना गी. मोगाच्यान ते सवालां विचारनात. थंयसर देवा उतर म्हणटा वेतां वेतां ते नितळ जाले. वेतां वेतां ताचो अर्थ कितें? दे वेर ओबिडियंट टू वॉट एवर जीजस सेड. मोगाच्यान आमी विधेय जावचें भोव गरजेचें. सामुएलाच्या पयल्या बुकांत 15व्या वसनांत 22व्या वळीर आमी वाचता. 1 Samuel chapter 15 verse 22. देवाक मानवचें मोगाच्यान आमचें विधेयपण. साक्रिफीस न्ही, आमी करची दान धर्म न्ही, आमी कसो उपवास न्ही, आमी करची व्हडली व्हडली मागणी न्ही, आमी करची ती दोणवणी न्ही, आमी दिवची ते डोनेशन दान धर्म न्ही. मोगार देवाक मानवचें ओबिडियन्स. भावार्थ मोगाच्यान त्या ओबिडियन्सा थंय येता. जेन्ना समया जेजून दिलो आदेश तांणी विधेयपणी स्विकार केलो आनी जेजून सांगल्या बरीन ते गेले. आनी सांगीत आसलें थंयसर ताणें ह्या जाका वचोन दाखय म्हणला मनशांच्याच लागीं येवंक ना. आनी देवाळा वचोन सोडटा ती कोडकारांक. आनी देवाळा भितर गेल्यार ह्या जाकांच्या लागीं त्या शास्त्रांच्या लागीं वचोंक ताका साध्य आसा गी. देखून तांणी म्हणत आसलें जेजू समया जेजू पयलीं आमकां गूण कर आनी उपरांत आमी ह्या जाका लागीं वता. नाजाल्यार ह्या जाका लागीं आमकां वचोन सोडिनात. कांयच ना. मोगाच्यान तांकां आसली ती खात्री, तांकां आसलो तो भरवसो, तांकां आसलो तो थारो. मोगाच्यान तांकां गूण करता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. दीस इज द प्री कंडिशन फॉर रिसिवींग गॉड्स ब्लेसिंग. दीस इज द प्री कंडिशन फॉर रिसिवींग हिलींग अँड ब्लेसिंग. हांगासर मोगाच्यान कितलेशे जण शंबरांनी हजारांनी आनी लेख मितनातलो लोक हांगासर देविकोला रिती मात्र येता मागण्याक. तांकां आमी कावन्सिलींग करता. कावन्सिलींग करतना वेळच पावना आमकां थोडे फावटी हांगासर तांची कमसार आयकून तांकां कावन्सिलींग करून तांचे कडेन उलोवंक. पूण हांवें पळयलां कोणाच्या जिवितांत देवाचे आशिर्वाद आसता, कोणाच्या जिवितांत देवाच्या उतरांक ते खाल जातात, देवाच्या उतरांक ते विधेय जातात. कोणाक थंय आसता ती खात्री, थारो, भरवसो, पातयणी आनी भावार्थ. समया जेजू थंय तांकां बरेंपण लाभता. देखून जेन्ना समया जेजूच्या त्या आदेशाचेर पातयणेन ते भायर सर मुखार गेले. वेता मोगाच्यान बरें जालें. वेताना तांकां बगलें तांची कात नवी जाली. ते दोळ पर्यंत तांची कात कितें जाली? कात सगळी कुसलेली, विद्रूप जाल्लें, तोंड विद्रूप जाल्लें, सगळें माथ्या थावन पांयां पर्यंत तें विद्रूप दिसतलें. आनी थोडे कडेन मांस करगोन वचोन तांची हाडां सयत विरोन गेल्लीं, हाडां सयत अर्दी अर्दी जाल्लीं, सगळी कूड विद्रूप जाले. 10 जण ते कोडकार. पूण वेताना तांकां बगलें सोकास नवें मांस, जिवाळ मांस थंयसर भरोन येवचें तांच्या गायांत. पू आसलो नपय जावचो. पू आसल्या जाग्यार सोकास तांबडे खात आनी ती खात आसली वचून बरी जावन ताचो रंग तो धवी या काळी या बरे रंगाळ तांची खास जावची, ल्हान भुरग्यां बरी खास जावची. सकास पळयत आसतना मोगाचें न्हू तांणी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक सारकें. देवा अर्घां तुका, होगळाप तुका, जय तुका, स्तुती तुका, आराधन तुका, तुवें आमकां गूण केलें, बरें केलें. मोगाचें न्हू सगळीं 10 कोडकारांनी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिली खंडी जावन. आनी ते गेले कोणाक दाखयलें? ह्या जाकांक दाखयलें. ह्या जाकांक दाखयलेंच ह्या जाकांक अजाप जालें. तांणी सांगलें वय तुमची पिडाक गूण जाल्या खंय सरी माथ्या तावन पांया पर्यंत खंय सरी खोडीच्या पिडेची लक्षणां नात. तर तुमी बरी जाल्यात. जें कितें तुमी सॅक्रिफायस पेटोवंक आसा देवाळान भेटया. पूण तांणी एक ताकीद दिली. कितें? पाटी मात्र वचनाकात. कोणा लागीं वचनाकात? त्या नाजरेच्या जेजू लागीं वचनाकात. कित्याक? तो लोकांक राणां मोल्यांनी थंय हांगासर दर्या दडीर आनी आपण व्हरता आनी थंयसर शिकोवण दिता. कोणी हांगासर देवाळाक येनासेव करता. म्हणजे देवाळान जाय जे आसलो तो व्यापार वैवट बंद पडटा. आमच्या लागीं कोणी येनात. देखून तुमी ताच्या लागीं वचनाका. तुमी तुमच्या जिवितांत जिवंक सुरू करा आनी परतून तुमी ताच्या लागीं वचोन ताचो उपकार बावडचो कांयच गरज ना. देखून मोगाचें न्हू सगळे थंयसर 9 जण तांचें उतर आयकतात आनी जेजू लागीं वचनासतना आपल्या जिविताक पाटी वेतात. पूण तो एक कोडकार तांणी शास्त्रांनी सांगल्यारी, त्या फारिजेवांनी सांगल्यारी, त्या याजकांनी सांगल्यारी आयकनासतना ना, जर तर म्हाका बरेंपण लाभलां हांवें म्हजें उपकारी मन दाखय जैस. जर तर कोणी म्हाका बरेंपण केलां हांवें उक्तान तें पासारी सैस आनी तो पाटी येता. आतां खंयचें बरें मोगाचें न्हू? समया जेजूक उपकार बावडचें गी उपकार बावड नासतना रावचें. तुज्या जिवितांत बरेंपण लाभलां जाल्यार उपकार बावड नासतना रावल्या जाता गी? जाता. कांय जाता. कितें जाता? तुवें जियेत तुजें जिवीत पयलींच्या बरींच. ह्या आनी बऱ्या तरान. कित्याक तुका आतां आशिर्वाद मेळटा, तूं गूण जालाय, तुका आतां चड बरें काम मेळ्ळां, आतां चड पयशे जाल्यात, चड ग्रेस काय जाल्या. पूण उडास दवर, जर तर तुज्या जिवितांत तूं उपकारी मनान भरनाय
तुज्या जिवितांत परतून कस संकश्ट येता आसतना तुका शांती समाधान तृप्ती आसना. कित्याक देवान म्हाका तुका रस्तो आसतना ताज्या सुरपायाचो ताज्या सारक्याचो जावन रचला. देवाची सुरपाय देवाचे सारकें म्हळ्यार कितें? उपकारी मनान भरचें. ए ग्रेटफूल हार्ट इज God's own very gift to us. God's own likeness and image in us, that we have to be always grateful. We should be always praising and thanking God. That is our very nature. देखून आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिल्ल्या वरवीं देवाची महिमा कांय सडी जायना, ती तशीच आसता. पूण आमीच देवा थंय वाडत वेता. हालेलुया. आमीच आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत वाडत वेता. आमीच आमच्या काळजांत व्हड संतोष आनंद आमी अनुभव करता. आमच्या मोतींत चड उल्हास शांती समाधान आमी अनुभव करता. आमच्या आत्म्यांत आमी व्हड संतोष आनंद आमी अनुभव करता. देखून मरिये मायेन लुकाच्या वांजेलांत पयल्या वसरांत 40 आनी 6 वळीर लूक चॅप्टर 1 वर्स 46 ऑनवर्ड्स देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवचे आमी वाचता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची होडवी खाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय उल्हासता. तिचो जीव आनी आत्मो म्हणजे सगळ्या काळजांत हांव तिच्या भितरल्या अंतस्करणांत हांव ती देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. देखून तिचे थंय संतोष भरोन उमळ्ळो. ती वचोन एलिझाबेथेक नामान करता आसतना तिने एलिझाबेथेक नामान करची गरज नासली. एलिझाबेथीन तिका नामान करीचे म्हण तिने चिंतेच आसलें. कित्याक आपूण देवा पुताचीच आवय जावंक येता, तर एलिझाबेथीन म्हाका नमस्कार करचे म्हण तिने चिंतेच आसलें ना. तिने एलिझाबेथेक नामान करतना एलिझाबेथ संतोषान भरली. मात न्ही तिच्या गर्भांत आसल्या त्या बाळक जुवांव बावतिस्तान सयत संतोषान उडी मारली आनी उपकारी मनान भरली. जुवांव बावतिस्त जिणीभर. देखून आमी वाचता जुवांच्या वाजेलान 3ऱ्या वसरान 30व्या वळी जॉन चॅप्टर 3 वर्स 30 जुवांव बावतिस्त म्हणटा समियान जेसून म्हज्या जिवितांत वाडत वच जाय आनी हांवें म्हज्या जिवितांत ल्हान ल्हान जायचें. म्हणजे जेजूक ताणें उंच उबारलो आनी थंयसर आवयच्या गर्भांतच 40वी वळ म्हणटा. लूक चॅप्टर 1 वर्स 40 एलिझाबेथच्या गर्भांत असल्या बाळकान संतोषान उडी मारली. आनी आतां हो कोडकार बरो जाल्लो संतोषान उडी मारीत हालेलुया हालेलुया समियाक आमी अर्घां देवया हालेलुया. व्हडा संतोषान फाटीं आयलो. जेजू मुखार सरपडलो आनी सपना हुजीर तो सांगूंक लागलो समिया जेजू तुवें म्हाका ह्या साकां वचोन दाखोवंक सांगलें. हांवें बोईस्तावन भोंव मारली पूण तुवें लागीं थावन म्हजेर आशिर्वाद घालोय. तूं लागीं येवन तुवें व्हडा मोगान म्हाका म्हळें वच ह्या साकां दाखय. आनी हांवें ह्या साकां दाखोवंक येता आसतना वाटेर हांव बरो जालां, संपूर्ण तरान बरो जालां. म्हजें मांस पयलें कुसुरलें, म्हजीं हाडां सयत विरोन गेल्लीं आनी हांव सगळो सुविद्रूप जालो. आतां पळय समिया हांव संपूर्ण तरान बरो जालां. म्हजी खात ल्हान भुरग्यांच्या खाती बरी जालां. म्हजें सगळ्या कुडीचें मांस ल्हान भुरग्यांच्या कुडीच्या मांसा बरी जालां. नव्या त्राणान हांव भरलां, नव्या सक्तेन हांव भरलां, नव्या तरणाटपणान हांव भरलां. देखून समिया जेजू तुका जावं अर्घ आनी होगळाप. 4 जाणां मुखार मोगाचे न्हू जेजूची होगळीक ताणें गायली आनी अशें देवाचें आशिर्वाद ताणें जोडलें. आनी देखून जेजून ताका कितें म्हळें थंयसर 19व्या वळीर आमी वाचता. उपरांत जेजून ताका म्हळें उठ तुजी वाटधन चल, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. उठ वाटधन वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. ताचो अर्थ मोगाचें न्हू आमी केदाळा भावार्थान आमी बरें जाता जेन्ना आमी उपकारी मनान भरता. देखून म्हाका उपकारी मन इज अ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग. अ ग्रेटफूल हार्ट. आमच्या जिवितांत उपकारी मनान भरलो व्यक्ती संतोषान आनंदान आसता. आमी देवाक उपकारी मनान बरासय पूण तें उपकारी मन देवा थंय मात न्ही. देव आमकां उपकार करता आसतना आमच्या आवय तावन बापाय तावन आमच्या आवय तें उपकारी मन, बापाय तें उपकारी मन, भावान तें उपकारी मन, भयणी तें उपकारी मन, काजारी जिवितांत घोवा तें, बायले तें, भुरग्यां तें. म्हाका न्हू कोणाकच आमी फुंक्याक मेळ्ळा म्हण चिंतचें नाका. एवरीबडी इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड इन आवर लायफ्स. कोणूच आमच्या जिवितांत आमच्या सांगात आसा, आमकां कुमक करता, आमकां सेवा करता, आमचो मोग दाखयता, आमच्या सांगात आसा. सगळें देवाचें देणें. देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवचें आनी त्या व्यक्तीक आमी उपकारी मनान केदाळे थँक्यू म्हणचें. थँक्यू इज द बेस्ट वर्ड इन लायफ टू बी हॅपी अँड टू एक्सपिरियन्स गूड हेल्थ. बरी भलायकी तुका म्हाका जायची जाल्यार तुज्या म्हज्या वांटांनी केदाळे आसा तेचो शब्द थँक्यू अँड आय एम ग्रेटफूल टू यू. आय एम इंडेटेड टू यू. I am really glad and fortunate to have you. असले बरे शब्द. तुका देव बरें करूं. तुका तुजो हांव उपकार बोडटां कित्याक तूं एक म्हाका आशिर्वाद, तूं एक म्हाका बेसांव. केदाळे मोगाची न्ही ही उतरां कितलीं अपुरबायचीं. तूं आसल्यान म्हाका कितली कुमोक जाल्या. ह्या दिसांनी पाप साहेबाचें तें परिपत्र आमी नियाळ करता. फ्रातेल्ली तुत्ती. फ्रातेल्ली तुत्ती. फ्राथर म्हळ्यार भाव आनी भयणी, तुत्ती म्हळ्यार आमी भाव भयणी आमी सर. देवान आमकां भाव भयणी केला. आमी सांगाता जी येता हांव
कितें जावन आसा आमी सक्कड जावन आसल्या वरी हांव आसां आनी हांव आसल्या वरी आमी सक्कड आसां सांगात आमी आसां आमी एकामेका कुमक करी जाय एकामेका उपकार बावडी जाय एकामेका प्रोत्साहन दी जाय एकामेका आदार दी जाय आनी अशें देवाच्या भुरग्यां बरी जियेल्ल्या वेळार आमी संपूर्ण बरी भलायकी आनी आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता तर मोगाचेनो आज देवान दिल्लो हो संदेश बरो करून आमी स्विकार करया 10 जण कोडकार पयस रावन समी जेजूक उलो मारतात आमच्या जिवितांत आमी देवा लागीं वचोन मोगाचेन आमी ताका उलो मारया आमी पयस जावन या लागीं जावन ताका उलो मान ताचेर पाती आनी विस्वास आमी दवरल्या वेळार तो लागीं येवन आमचेर आशिर्वाद घालता दो वी आर फ्रॉम फार कॉलिंग आउट टू गॉड गॉड बिकम्स क्लोज टू अस अँड ही ब्लेसेस अस आनी तो आमचेर आशिर्वाद घालता आसतना मोगाचेन आमकां तो ताचें उतर दिता ताचो संदेश दिता आनी कोडकारान ताणें संदेश दिलो वसा याजकांत वसा देवाळाक वसा आनी ते गेले देवाळाक थंयसर त्या याजकांक दाखोवंक आनी ते दाखयता आसतना ते बरें जाले आमच्या जिवितांत देवाचो संदेश आमी आयकत आसतना मोगाचेन आमी बरें जातले आनी बरें जाता आसतना मोगाचेन आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया मात न्ही देव आमच्या दोळ्यान दिसना ह्या संवसारान कोणा मुखांतर देवाचे आशिर्वाद आमकां मेळटा जावं कलो देवी कलो रेत्रे मंदिराद्वारी आमच्या इगर्जेद्वारी आमच्या याजकाद्वारी आमच्या श्रेश्ठांद्वारी आमच्या कोणी मागण्याच्या मनशाद्वारी मात न्ही आमच्या कामाच्या जाग्यार आमचो बॉस आमचे धनी आमचे सांगाता वावर करतले आमचे शेजारी धाकटेर नर्सां टिचरां कितले जाणां आसा आमच्या जिवितांत कुमक करतलीं तांच्या समेस्त थंय उपकारी मनाचे आमी जावया केदाळ आमकां एक अवकाश मेळटा आमकां कुमक केलें की एक फोन करून आमी म्हणया थँक्यू अँड यू आर फिल्ड विथ जॉय बिकॉज यू आर सपोज टू थँक देम यू आर ग्रेटफूल टू देम यू आर इंडेटेड टू देम तांणी केल्ली सेवा तांणी दिल्लो तो कुमक तांणी दिल्ली काणीक तुज्या जिवितांत तुवें वापरल्या तुवें तांकां उपकार बावडची गरज आसा आनी आमी अशें उपकार बावडून भावार्थांत आमी बरें जावया त्या दाडा पाप साहेबान दिलो तो संदेश ऑक्टोबराची 3 तारीख 2020 इसवेन फ्रातेल्ली तुती आमी सोर भाव भयणी कितले आमकां जाता आमी एकामेकाक कुमक करया एकामेकाक आदार दिवया एकामेकाचो उपकार बावडया सांगाता मेळोन देवाचो संदेश आमच्या जिवितांत जियेवया आनी भावार्थाचे व्यक्ती आमी जावया देव तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं आतां एक घडीभर आमी दोळे धांपया आनी मागणें करया पोमगळा सर्गींचे बापा तूं आमच्या दोळ्यान दिसनाय बापा तरी आमी तुका सदांच तुका दिसता कित्याक आमी तुजीं भुरगीं बापा आमी तुजे थंयच तुज्या गोपांत तुज्या काळजांत आमी आसा आनी आज मरियमेच्या खातावेण काळजा समर्पिल्लो दीस मरियमेच्या खातावेण काळजाद्वारे तूं आमचो मोग करताय जेजूच्या भोव पवित्र काळजांतय तुजो मोग तुवें आमकां उगडावपाक केलाय आमी आमच्या जिवितांत बापा तुवें केल्लीं सर आशिर्वादां बेसां उगडास करून तुका आमी अर्घ आनी होगलाप दिता ताचे सांगता ती आशिर्वादां बेसां आमच्या भावा भयणीद्वारे आमच्या कुटुंबाच्या सांद्याद्वारे आमकां मेळ्ळ्यान त्या सर आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या पासून आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता बापा आमच्या कुटुंबाचेर आमकां समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल बापा आमकां समेस्तां तुज्या मोगान सदांच चलय बापा हे सकाळींचें प्रवचन आयकून आसात ह्या मागण्यांत वांटेले जावन आसात सर म्हजे भाव भयणी आनी सगळ्या संवसारभर आसचे भावार्थी लोक तांचे समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल बापा बरी भलायकी सुख संतोष शांती समाधान बेसांव आशिर्वाद सगळें तांकां फोव कर विशेश जावन भुरग्यांक इस्कॉल शिकच्या विद्यार्थींक जाणवाय बुदवंतकाय उगडासी सकत आनी बरो फुडार आसा करची विशेश उमेद तांचे तें घाल बापा हर एक वायट सवय विशेश जावन कोडीच्या पिढे बरी आमच्या तरणाट्यांक आमकां कश्टूंची ती वायट सवयो बंदड्यो आमाल पिवण आनी हर एक पोसडेपण बापा आमचे तावन तूं पयस कर ह्या पिढे तावन आमकां सुटका दी आमकां गूण कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सोरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन आतां आमी सांगता गावया देण्याच्या दातारा भावार्थ गुंड कर तूं बावो पयस कर वायटा विघ्नांतले सदांच निवार भावार्थ गुण कर तूं भाव पयस कर वायटा विघ्नांतले सदांच निवार देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा प्रेज द लॉर्ड देव बरो दीस दी तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची
त्या सवा हांव वाचून सांगता. जल्मा दिवसाच्या आशिता क्रिस्तिना डिक्रूज विक्रोली तुका आमी भागी जल्मा दिवस आमी मागता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुजेर, तुज्या कुटुंबाचेर, तुज्या वावराचेर, तुज्या मुखल्या फुडाराचेर आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, संतोष सिक्वेरा कंकनाडी आनी सायमन माचादो कांदिविली. आतां सरलेल्यां पासत मिसां पुलगतल्या आत्म्या पासत मीस दिता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन अरविंद निगम घाटकोपर. देवादीन एडविन डिसोजा माजगांव. देवादीन मायकल पिंटो मुंबय. पुलगतल्या सर आत्म्या पासत मीस दिता. शांती नोरोना आनी कुटुंब कुवेट. देवादीन एलियास मिनेजस देरे गुड्डे आने गुड्डे. देवादीन साल्वादोर लोबो. देवादीन जर्टी कोलासो. देवादीन जेट्रूड आनी रोनाल्ड कार्डोजा. देवादीन रोनाल्ड फेर्नांडीस हॉसबेटू. देवादीन जेरोम डिसोजा आनी मेरी साल्डाना नाला मेर्ला पादाव. देवादीन मार्ता मतायस बेंदूर. देवादीन जॉन डिसोजा माडंत्यार. देवादीन ग्रेस डी अल्मेडा कंकनाडी. ह्या त्या सवा सांगता आमची सर त्या सवा ह्या भोव पवित्र वेदीचेर आमी दवरून व्हडा भक्तीपणान हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. प्रवेश गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गितां बुकांतले गीत नंबर A13 पेज नंबर 24. A13 पेज नंबर 24. बापा समोर सर्व आमी एकठांय जाल्या भक्तीन आनी माना. उतर ते आयकून आमकां समर्पण पवित्र बलिदाना. येया गव्याचो एकाच ताळ्या उल्हासून त्रिएक देवा. गितां गायान आनी अर्घां दिव्या ताणे केल्ल्या स्वरूपकारा. येया गव्याचो एकाच ताळ्या उल्हासून त्रिएक देवा. गितां गायान आनी अर्घां दिव्या ताणे केल्ल्या स्वरूपकारा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते म्हणजे मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, आज इगर्ज माता गोंजालो गार्सिया पाऊल मुकी आनी ताचे सांगाताचे रक्तसाक्षीचे परब आचरता. 1862 पापा पियूस नव्यान एक मार्तिराच्या पांगणाक सांतमन प्रचारले. ह्या पांगणांत ते एक जण जेजुईत, 6 जण फ्रांसिस्कन आनी 17 जण जपानाचे लायक आसले. हांचे पैकी एकलो जावन आसा गोंजालो गार्सिया. आमच्याच मुंबयच्या वसाय मळ्या कडेन तो जल्मावन जेजुईतांच्या इस्कॉलांत कॉलेजींत तो शिकलो आनी 15 सालां प्रायर बाप सेबास्टियन गोंजालुसाच्या हाच्या सांगाता जपानाक गेलो. थंयसर वचून जपनीज भास तो शिकलो आनी 10 वर्सां उपरांत एक फ्रांसिस्कान भाव जावन ताणें दुबळे धाकट्यांची, पिडेस्तांची, कोरकारांची सेवा ताणें केली. आनी थंयसर उब जाता एक देगदोनी आनी थंयसर राय तांच्या अधिकाऱ्यांक एक हुकूम दिता
तांच्या सैन्याकांक एक हुकूम दिता थंयसर आसलेल्या सर याजकांक सर धर्मिकांक जिवेची मारूंक जाय म्हूण तांतू गोन्सालो गार्सिया मुखार वेता आनी आपणाक समर्पण दिता आनी क्रिस्ताचो खरो साक्षी तो जाता आमी आमच्या जिवनांत क्रिस्ताक खरो साक्ष जावंक आयचे लितुर्जी आमकां आपोवन दिता क्रिस्ताक खरो साक्ष जावंक सबार पोटी आमी पाटी सरल्या त्या देखून देवालाची आमी भुगसण मागया आनी ह्या पवित्र बलिदानाक आमकां आमी तयार करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्हा सांगता मनान चिंतून तना विसरून वाचून आनी प्रेसरून हांवें जायती पातक्यां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात आनी प्रार्थना मागता सदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थया सर्वबलिश्ट सर्वेस्पुरा समेस भगवंताची गटाय तूं भगवंत गोन्सालो गार्सिया पावलो मिकी आनी तांच्या संगात्यांक रक्तसाक्षीपणाचे वाटेन सोम्याच्या खुर्साचो पाटलाव करूंक तुवें आपयले आनी त्याच वाटेन सस्नेक महिमे पावयले तांची खालती विनवणी मानून घे आनी तांचे बरी कुर्सल्या सोम्याचो पाटलाव करूंक आनी मरा पर्यंत बाबत सांबाळूंक तुका विश्वास रावंक तुजो दैवीक आदार आमकां दी आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे समें पळयतात तुजे प्रांची येता आनी प्रजर चलयता सजनूच्या ससना आमेन हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 13 बळीतावन 21 वळ पर्यंत भावा भयणीनो जेजू मारिफात देवाक होगळापाचें बलिदान आमी सदांच भेटोवया हेंच ताचें नांव वळखून घेतल्यांच्या वणटांची उपकार स्तुती हेरांक बरें करूंक आनी दान धर्म दिवंक विसरनाकात असलीं बलिदानां देवाक मानवतात तुमच्या वडिलांक खाल जाया आनी तांचें उतर आयका तुमच्या आत्म्याचें ताणें लेख दिवंक आसा देखून तुमच्या विशांत ती खेदाळे जागृत रावतात ही तांची जबाबदारी तांणी संतोशान पाडी सारकें तुमी चला तांकां तुमी खंतीक घालता जाल्यार तुमकांच तें पाडावाक जातलें सासणीक खराराच्या रक्ता वरवीं शेळयांच्या श्रेश्ठ गवळ्याक आमच्या सोम्या जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो तोच समाधानाचो देव आपली खुशी तुमी पाळच्याक सर थरांच्या बरेपणान तुमकां भरूं ताका मानता तें सगळें जेजू क्रिस्ता मारिफात तुमचें सवें तो आसा करूं त्याच क्रिस्ताक जावं महिमा ससनाच्या ससनाक आमेन देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार श्लोक सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशव दिता निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां
तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना, कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय, तुजो दांडो आनी बेत ती म्हाका धैर्य दितात. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना हुजीर तुवें तयार केलाय, त्या ल्हान म्हज्या माथें तूं मागताय, म्हजें कोप भरोन ओमताता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवें आसतली, आनी सर्वेस्पराचे घरी हांव सदां काळजी येतलो. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. उद्गार. Alleluia. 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 म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी, हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हजो पाटलाव करतात. Alleluia. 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. भगवंत मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोम्या. आवाज वर्स वाक्य 30 जावन 34. धर्मदूत जेजू सरशी पाटी आयले आनी आपणे केल्ले आनी शिकयल्लें सगळें तांणी ताका कळयलें. तवड ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमच्या इतल्याक एक वरे वंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया. कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसत मेळनातली. आनी ते मचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक एकसुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात ते पळयोवन सबारांनी ते खंय वेतात म्हूण पारकिले. देखून सर शहरांत तावन पांय वटेन ते सुवातेक ते धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्या की पयले वचोन पावले. अशें मचव्या वयलो सकला देंवतना जेजून वडयेक लोकां जमो पळयलो. गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडोवंक फावरता. Samarkaso Wangel अवसरसो वळ 7. एक दीस 12 जाणांक जेजून जशी आपयलें आनी तांकां देमसद सोडोवची पदवी दिवन दोगांक ताणें धाडले. वय म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, जेजून आपल्या शिसांक दोगांक जावन आपल्या मिसांवांक ताणें धाडले. आनी आयच्या वांजेंत आमी आयकले ते दोग जावन गेल्ले शिस ते फाटी येतात आनी तांणी केल्लीं कामां, तांणी केल्ली ती आश्चर्या जेजूक तांणी सांगतात. आनी जेजू समजता तांणी कश्ट केल्यात तांच्या मिसावान. तांकां आतां जाय एक विशेव. त्या देखून जेजू तांकां सांगता, आमी मसवा चडोवया आमी एक वर विंगड सुवातेक वचोवया आनी आमकां आमी विशय घेवया. आनी ते मचवार चडोवन ते वेतात, वर विंगड सुवाते ते वेतात. पूण जेन्ना तांणी त्या वर विंगड सुवातेक पावतात, जेजूक पळोवंक मेळटा लोकांचो व्हड समूह. तांकां पळयतच जेजूचें काळीज मोवाळ्ळें.
कित्याक म्हळ्यार ते गवलिनांतल्या बकरे बरी आसले. ताका आनी ताच्या शिसांक जाय आसलो विशेव. जेजू तांचो विशेव सोन त्या लोकांक विशय दिवंक मुखार सरता. जेजू आपणाचेच आनी आपणाचे शिसांचे केस कुशीन दवरन त्या लोकांचे त्या दुबळ्या लोकांची गरज पळोवता. तांकां तो विशेव दिता. ताका गरजेवंताची चड हुस्को. जेजू आज म्हाका आनी तुमकां एक आपोवण दिता. गरजेवंताक आमचो कुमकेचो हात दिवंक. आमच्या समाजांत आमच्या वाड्यांत आमच्या पिरगेचेंत सबार गरजेवंत लोक आसा. तांकां आमचो कुमकेचो हात दिवंक आमी प्रयत्न करया. आमीन. तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सम्याक हरसिता. विस्नारंगळ उतरांनी तुका वंदिता. संतोष भरीत काळजांनी काणी घाणेता. उल्हास भरीत गितांनी ओपून ती दिता. घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वाद गंधायेन तुगे तिचे सोवे आमकांच तुगे. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्वदा देवा बापाक मानतसो जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या न्याक्य पयसवेच्या आदावास सर्वेस्पर मानून घेव. भो पवित्र बापा तुज्या भाग्यवंत रक्षशक्षणी उगडास करून ही थेणी आमी तुका समर्पिता. ती तूं दयलेन मानून घे आनी ती बाबतान तुजें नांव उसारूंक तुका साक्ष जावंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकां घटायती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाजोया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदविधान सस्नच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नित्यसो आमच्या फायद्याचो. गोंजालो गार्सिया पावलो मुकी आनी ताच्या संगात्यांनी तुज्या रक्तसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपणें रगत व्हरोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे वरवीं तुका शक्ती दिवच्याक आमकां तूं घटाय करताय. आनी अशें आमचे आसक्तीन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोल संपूर्ण पजलता. देखून सर्गींच्या देवदूता सांगाती आमी पृथ्वीचे निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय.
बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र हातून धरून ही तेणी पवित्र कर म्हण मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमयेन जेजू क्रिस्ताची कूट आनी रगत आपल्याच कुशीन कस म्हण ससूंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचलो तो मोडलो तो आपल्या शिश्टांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची त्याच बरी जेवण जाताच ताणें कास घातली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्यान शिस्नी करायचे हे रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस मनशे पासून वरवतले हे म्हज्या उडासा करात Bawa segut bergecuya Sumi Jesu melo Jesu jivan zala Jesu nobian yetolo Jesu nobian yetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सुतल आमी सुमेस्तांक पळयतात नव्हर एकठांय कर म्हणून अमृतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पॉल सल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या एजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर ह्या दिसांनी सरलेल्या सर आमच्या भाव भयणीचो आमी उडास करया बापा तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवनचे भाग फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जोसे तिचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यान सांत कोन्सालो गार्सिया सांत मिकी आनी ताचे सांगाती रक्त साक्षी आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Dios Jesu वरवीं Dios Jesu संगता Dios Jesu ten पवित्रत्वाच्या एकपणा सर्ववेदार बापा सर्वज्ञानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुरेंद्राची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकिल्ले प्रार्थन दीर्घवन म्हणुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेले आमकां दिता तशें आमची पदकां आमकां आनी आमकां थाळ्यांत बंदूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुरस्कार आमकां दी सर्गींचे भाग आमच्या सुरेंद्रा जेजू क्रिस्त येणे भोंवतें अतिरिक्त आमकां तुजे उदार काकोतीन सर्वपातले सुटय आनी सर आकांताची वाटाय कित्या रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदाक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पळय सभेच्या बवरते दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाण तिका शांती दी आनी एकवटान संवाद तूं जियेताय आनी रोज करताय ससनाच्या ससनाक आमेन सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो
मोगाचो आनी एकवटाचो गुर्तूर जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संसाराचे पाप करता ती शेलेचे जेवण आपेलान ती सुभागी सुम्या तुमचे भितरचे म्हाका फावना पूण त्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर E22 पेज नंबर 59. सोम्या बुकेन आमी आयल्या तुझे कांदी आमकां उंडो सर्गीन सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रिकांनी सर जावन आसा बसल्या गांवाक पायान करता तुझ्या आदारार पातयेता तुझी ससाय मागता. अत्रेकाच्या कुंभाराची मागणी मोगळा जेजू तुम बो पवित्र सक्रामेंतांत तुम बो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेता. खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेता. हांव सर्वस्त प्रास हांव सर्वोत्तम प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशयता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशयता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मेन रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो न्हू. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेव न्हू. हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे ती संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे ताव न्हू जेजू तुजें ताव न्हू. केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. केदींच हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमीन. आमेन. प्रार्थुया. सर बलिश्ट आनी भोवमोगाल देवा कुर्साच्या गटाय दिसान वाय तुज्या रक्तशक्तीच्या उदयाची विचित्र तरेन तुवें उगडापी केले आनी कुर्सा जिसून भेटयल्ल्या यज्ञाची गटाय ह्या संवसारांत तूं आमकां दिताय. ह्या गटायेन विश्वासीपणी तुजो पटलाव करूंक आनी पबे सभे समेत मनशांची सोडवण करचे खातीर सगळे उर्बेन ववरूंक आनी आमचो जीव करसूंक आमकां करपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येया क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर G5 पेज नंबर 69. मोग संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास्तुर्जे परगता. मोग संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास्तुर्जे परगता. तुझ्या मोगा बुजा काळीज आमचे लासता सेवा तुझी करू उर्बेन मोकार सरता. मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास्तुर्जे परगता.